घेऊन पुरुषाचे गुरुवे नेवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय. आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. या सकाळीच्या वेळाक आज आमी देवाक अर्घ दिता आसतना देवाचे उतार आज आमकां म्हणटा की साम चॅप्टर 105:7 तसो सर्वेस्पर आमचो देव सगळ्या संवसाराक ताची पदवी चलता. तसो सर्वेस्पर आमचो देव सगळ्या संवसाराक ताची पदवी चलता. आज ताच्या पदवेदार हाताखाल आमी ह्या सकाळीच्या वेळा आसतना ताची दैवीक सकत आमचे वळणुचे भितर मागया. कित्याक आयच्या दिसा खातीर त्या देवाक आमी अर्घा दिवया. सगळी रात तेणें आमकां राखून व्हेला. परत हो दीस दिला. हो दीसय तो आमकां राखून व्हरतलो. कित्याक ताचेर पूर्ण पातयणी दवरया. उतार म्हणटा की परतून पळय साम 105:7 तसो सर्वेस्पर आमचो देव सगळ्या संवसाराक ताची पदवी चलता. ताची पदवी चलता. आज तो जसो पदवेदार आमचो आसरो आमचो जीव दातर आमच्या जिविताचो दातर जावन आसा. परतून पळय डिट्रोनॉमी चॅप्टर 31:8 म्हणटा की सर्वेस्पर तुज्या मुखल्यान वेतलो. सर्वेस्पर तुज्या मुखल्यान वेतलो. आयच्या दिसा तो तुज्या सव्या आसतलो आनी तो तुका सोडून घालचो ना आनी तो तुका सांडचो ना. हर एक सकाळी मागणें जावंक आनी तुमी कितले भावणे 7, 8, 9, 10 वरां फोन करतात. कितली भावणेच्या दोळांत दुखास गळोवन आसतात. म्हज्या मोगाचे न्हू सकाळीचो दीस आराम करता आसतना जेजूचेर दिश्ट घालया. एवक्रिस्त एक जावन रावया. तो दीस देव चलोवन उरता. कित्याक आयच्या दिसा त्या सुमयेच्या बेसांवाच्या मुखांतर आमी भितर सरया. कित्याक म्हळ्यार तो आमकां आशिर्वादीत करूंक हर एक दिसा तयार आसा. पण हांगा म्हणटा की डिट्रोनॉमी चॅप्टर 31:8 सर्वेस्पर तुज्या मुखल्यान वेतलो. प्रत्येक ह्या बुधवाराच्या दिसा तो देव तुज्या मुखल्यान वेतलो. मात्र न्ही तो तुज्या सवे आसतलो. तुज्या सवे आसतलो तो. आनी तो तुका सोडून घालचोय ना आनी तो तुका सांडचोय ना. तो तुका सोडून घालचो ना आनी सांडचो ना. कित्याक तो विस्वासी. विस्वासी देव सांगता विस्वासीपणान आमी जियेवया. खंडीत जावन आयचो दीस तुमचो आशिर्वादाचो नंदन जाल्लो बेसवानी भरलो कुरप्यान भरलो. तुमच्या भुरग्यांक तुमच्या कुटुंबदारांक प्रत्येक तरां आज तुजी खंयची समस्या आसा खंयचे कामां हात घालून चिंतलाय. सरवणी आयल्या जावं फुरो
आयच्या दिसा त्या जेजूचेर नदर लावया आनी आयसूस आराम करता आसतना आज म्हणया मुच्या सुम्या मुच्या देवा सर्गींच्या दनया अर्गा तुका म्हणून गायनाद्वारी ते जेजूक आमी अर्गा दिवया सांगया सुम्या म्हजे सगळे कुटुंब तुज्या हातांत समर्पित कर हांव तुका अर्गा दिता म्हज्या भुरग्या बाळा म्हज्या घोवाक म्हज्या बायलेक हर एक समस्येंत आज म्हाका सुटकारा पळय तुंस म्हज्या मुखल्यान वच तुंस म्हाका राखून व्हर तुंस म्हाका सांबाळ जेजू कश्टाच्या मोडांतल्यान आज म्हाका निवार जेजू अस्कतकेच्या सक्तेतून म्हाका निवार जेजू तुका हांव अर्गा दिता कित्याक तुजे उतार आज म्हाका तुवें प्राप्त केलाय ते उतार जावं आसा डिट्रोनॉमी चॅप्टर 31 वर्स 8 द्वितीय नियमान 30 आनी 1 अविस्पर वळी 8 म्हणटागी सर्वेस्पोर तुज्या मुखल्यान वेता तूं तुज्या मुखल्यान वेता भिया नाका गावचें नाका देवा सांगता आसाय तुका बॉल घटाय देवाच्या उतरा प्रमाणे जी येताय तो तुका राखून व्हरता देवाच्या उतराचेर पात येताय तो तुका चलोवन व्हरता ताचेर नदर लायते तुजें मुखामळ परजळटा आनी तुजें जिवीत परजळटा तुजें कुटुंब परजळीत जाता कश्टाची मोडा तुजें जैत वेलारी ती तुजेर येवची ना या तुका लागची ना त्या देवाचेर विस्वास दवरून म्हणया म्हज्या सुम्या म्हज्या देवा म्हणून म्हज्या देवा सर्गीच्या दनया अर्गा तुका महिमा तुका जावं होगळा तुका जावं आता आनी सर्वदा महिमा तुका जावं महिमा तुका जावं होगळा तुका जावं आता आनी सर्वदा महिमा तुका जावं महिमा तुका जावं होगळा तुका जावं आता आनी सर्वदा परत म्हणया महिमा तुका जावं महिमा तुका जावं होगळा तुका जावं आता आनी सर्वदा म्हज्या सुम्या म्हज्या देवा सांगाता म्हणून म्हणया आमी मुच्या सुम्या वै सुम्या जेजू मुच्या देवा तूं म्हजो आसरो आनी बरवसो जावन आसाय म्हजो जीवदातो जावन आसाय म्हज्या जिविताचो सांग तुका अर्गा बापा तुका अर्गा जेजू तुका अर्गा पवित्र आत्म्या सगळे रात तुवें आमकां चलोवन वेलाय आयचो दीस तूं आमचो चलोवन व्हरतलो कित्याक तूं आमच्या मुखल्यान वेता म्हणून तुवें आमकां भासयलाय सुम्या तुवें आमकां भासोवणी दिलाय तूं आमच्या मुखल्यान वेता म्हणून आनी आमकां राखता हांव सोण घालचो ना म्हणून तुवें आमकां भासोवणी दिलाय जेजू तुका महिमा तुका होगळाप तुका स्तुती तुका पदवी जेजू तुझ आमचो आसरो तुझ आमचो बरवसो तुझ आमचो जीवदातो जावन आसाय तुज्या अमोलीक आनी भाग्यवंत रक्ताचें संरक्षण आयच्या दिसा म्हजेर म्हज्या घोवाचेर बायलेचेर भुरग्यांचेर आवय बापायचेर भाव भयणीचेर आज हांव मागता जेजू आनी आज आमी हाता घालच्या सगळ्या कामाचेर तुज्या अमोलीक रक्ताचें संरक्षण मागता सगळ्या वायटांतावन आमकां निवार सगळ्या अनुवारांतावन विघ्नांतावन आमकां राखून व्हर मारेकार वायरस पिड्यांतावन आमकां राख म्हणून तुज्या लेगीत परतून मागता प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचें ते देवाक आज आमी अर्गा दिवया कित्याक तूं आमच्या मुखल्यान वेता तूं आमकां राखता तूं आमकां सांबाळटा भिया नाकात गावचें नाकात सुम्या सांगता एक जावन रावा ही 2 टेस्टमनी आमी आयकुया वेळा हांव मंगळूर तावन उलयतां पयल्यान पयलीं हांव धन्या देवाक अर्गा दिता ताणें केल्ल्या सर उपकाराक हांव म्हजी सक्स दिवंक खुशी व्हरता म्हजे 3rd सेमीचे रिजल्ट नोव्हेंबराच्या 23rd आयले हांव सकट सब्जेक्टान बऱ्या मार्क्सार पास जाली पूण एका सब्जेक्टान फेल जाली म्हाका मस्त बेजार जालें दुसऱ्या दिसा म्हज्या घरच्यांनी म्हाका रिवॅल्युएशनाक घालन ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडूंक सांगलें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिले कीर्तन 46 वर्ड्स 1 मिका 7 वर्ड्स 7 कीर्तन 46 वर्ड्स 7 कीर्तन 50 वर्ड्स 15 आनी हांव ते सदांच रिपीट करून आसली आनी सांजेच्या मागण्याच्या वेळार हांव आनी म्हजी घरची सांगाता मेळून रिपीट करून आसली आनी आमी तिनी वेळाचे मागणे पळोवन आसली म्हाका बे दिसून आसले कित्याक सांगल्यार हांव त्या सब्जेक्टान बरें बरयनातलें म्हाका पास जावचे डावट आसले जाल्यारय हांव बाबार्थान वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करून आसली
आनी म्हजे रिजल्ट मार्चाच्या फर्स्टाक आयले. हांव त्या सब्जॅक्टान बऱ्या मार्क्सार पास जाली. देखून हांव तरी एक देवा काळजात हांव अर्घा दिता आनी म्हजे पासत मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताज्या टिमाक हांव देव बरें करूंक म्हणटा. अर्घा जेजू, होगलाब जेजू, स्तुती जेजू. हांव मांगलोरतावन उलयतां. म्हज्या मम्मीची आनी बाबाची साक्ष दिवंक आशिता. म्हज्या बाबाक फाटल्या 7 वर्सांतावन पिनवम प्रॉब्लेम आसलें. 2-3 म्हयने रिपीट जातलें. लास्ट इयर ब्रदरान वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें तें रिपीट करन आसलें. आतां ताचें पिनवम प्रॉब्लेम गूण जालें. तशेंच मम्मीक स्टोन प्रॉब्लेम आनी पेंगडाचें दूख प्रॉब्लेम आसलें. तें देवाच्या उतरा वरवीं गूण जालें. तशेंच आमी मागलें हर एक उपकार मेळ्ळ्या खातीर धन्य देवाक उपकार दिता. थँक्यू जीसस. प्रत्येक तरा म्हज्या मोगाचेरू ह्या सकाळीच्या वेळा 5 बासोणी 9 जवना साम चॅप्टर 105:7, डिट्रोनॉमी 31:8, आयसाया 41:13, आयसाया 40:29, साम चॅप्टर 18:28. म्हज्या मोगाचेरू प्रत्येक तरा हे देवाचे उतार बऱ्या रितीन वाचा आनी बरोवन दवरा. म्हज्या मोगाचेरू आज देवाचे उतार आमकां जिवीत दिता, आमकां बळ दिता, करपा दिता. म्हज्या मोगाचेरू प्रत्येक तरान एका रिक्षा ड्रायव्हरान म्हज्या लागीं एक अपुर्वेची टेस्टमनी दिल्ली. ब्रदर, एवरी डे हांव जायते लोकांक देवाचे उतार परगटणी करता. हांव जर कशें तो म्हणा लागलो गे तुमी दिवचे प्रॉमिसीस बऱ्या रितीन कोंकणीन पाटलान बरोवन घाला आनी सेम तें सकयल कन्नडान बरोवन घाला. एटलिस्ट कोणी आयिल्ली वाचूं दी. ब्रदर, त्या दिसतावन आज मुशेर म्हज्या जिवितांत समाधान आसा. जायते दिसता हांव एक काम करनासा. म्हज्या मोगाचेरू आज ताच्या रिक्षार बसले कितल्या लोकांक शुभ वार्ता मेळोवन आसा. एटलिस्ट 1 वर्ड पळया हांगा म्हणटा की डिट्रोनॉमी 31:8 बापूर सर्वेस पळय तुज्या मुखल्यान वेतलो, तो तुजे सवे आसतलो आनी तो तुका सोडून घालचो ना आनी तो तुका सांडचोय ना. आपूरबायची टेस्टमनी ह्या भावान दिल्ली जावन आसा. ब्रदर, हे प्रॉमीस वर्ड हांवें बरोवन गेले. कितल्या लोकांनी म्हाका रिप्लाय केल्ली आसा की हांव हॉस्पिटलाक वता आसतना तुज्या रिक्षार उतार वाचले, हांव कामाक वता आसतना तुज्या रिक्षार आसले उतार वाचले. म्हज्या मोगाचेरू आज एक भिरांतीन गांवचेणेन एक मनीस त्या रिक्षार बसलो, ताणें ते उतार वाचले, ताची भिरांत पयस गेली. देव ते जिवितान काम करता. कितले अपुर्बायचे पळया म्हणजे शुभ वार्ता परगटणी करचे एक हत्यारा पळया म्हज्या मोगाचेरू आज आमी जेजूक दिवंक जाय हेरांक, जेजूक दिवंक जाय म्हज्या भावाक, जेजूक दिवंक जाय म्हणजे दुकान नासलां, जेजूक दिवंक जाय म्हणजे कश्ट नासल्यांक. कित्याक जेजू सर्वांचो सडवंदार जावन आसा. खाली आमचो म्हजो मात्र न्ही, सर्वांचो सोमी आनी सडवंदार. आज ह्या भावान कितले लोक जेजूक दिते आसा. दोळ्यान दुकां गळयतल्यांक, कश्ट जातल्यांक जेजूक दिवन आसा. अपुर्बायची टेस्टिमनी ताची. म्हज्या मोगाचेरू त्या खातीर आज आमी प्रॉमिसीस वाचया आनी बरें टायप करा. कोणी तुमच्या फ्रेंड्सांक धाडा. कश्ट जातल्यांक, दुकान आसल्यांक, आज आमच्यात कितले बाबडे बायबल वाचिना तांकां धाडा ते प्रॉमिसीस. एटलिस्ट ते प्रॉमीस पळोवन ते विस्वासी म्हणून तांकां आनी समजतले आनी देवाची उतर वाचूंक ती सुरू करतले. वाची आमी सांगता म्हणया साम चॅप्टर 105:7. तो सर्वेस्पर आमचो देव, सगळ्या संवसारांत ताची पदवी चलता. डिट्रोनॉमी चॅप्टर 31:8. सर्वेस्पर तुज्या मुखल्यान वेतलो, तो तुजे सवे आसतलो आनी तो तुका सोडून घालचो ना आनी तो तुका सांडचोय ना. आयसाया चॅप्टर 41:13. कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव, हांव तुजो उजवो हात धरता, हांव तुका सांगता भिया नाका, हांव तुका आदार दितलो. आयसाया चॅप्टर 40:29. थकलेल्यांक तो सकत दिता, बोळणांतल्यांक तो घटाय दिता. साम चॅप्टर 18:28. सर्वेस्परा तुंच म्हजो दिवो, म्हजो देव म्हज्या काळोखांत उसवाड फंकयता. पळया अपुर्बायची उतरां म्हज्या काळोखांत तुंच म्हजो देव. आज एक उतार तुमी दुसऱ्या धाडटा, तुंच म्हजो देव. ते तांच्या काळजाक लागता. एकदम अशें कांगालपण, अस्कत काय, असमाधान, रिगला वयसला. आज एक उतार आयकत आसतना तांचे काळज उक्ते जातले, तांची जिवीत बदलतले. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेरू आमी बरें करून वाचया, आमच्या घरांत बरें करून बरोवन दवरया आनी कोणी आमच्या इश्टाक हे प्रॉमिसीस 5 धाडा आनी प्रत्येक तरां सुम्याचे उतार जीव दिवचे. हर एकल्यांचे कश्ट, दूख, समस्या तो जेजू परिहार करून दी. हांगाचे 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया.
हांव रेशमा कंडलूर सावन उलयतां. हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. म्हाका सुमार दिसां सावन चेस्ट पेन आहलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड साम चॅप्टर 25:17 धाडलें. आमी ती रिपीट करनासलें हांव. दोनूच दिसांनी चेस्ट पेन गूण जालें. इतले व्हडले अजाप केल्लो धन्य देवाक अर्गां दिता. तशेंच म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्ल्या आनी म्हजे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या टिमाक हांव अर्गां दितां आनी देवाचे बेसांव तांचेर आसूं दी म्हूण मागतां. तशेंच म्हाका साबार दिसांतून पोट दूख आसलें आनी ब्रदर प्रकाशाक हांवें मागूंक सांगिल्लें. तशेंच हांव सदांच 3 वरांच्या मागण्यांत सदांच मागतलीं. म्हजें पोट दूख गूण जालें. देवाक अर्गां म्हणटा. थँक्यू जीजस, प्रेज यू जीजस, हालेलुया हालेलुया. साक्ष दिवंक वेळ केल्ल्याक हांव पश्चाताप करतां. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हज्या धन्य देवाक म्हज्या भयणीची दोगां चरक्या भुरग्यांची साक्ष दिवंक आसयतां. तशीच अनेक साक्ष म्हगेली भावाची दिवंक हांव आसयतां. म्हज्या भयणीची दोगां भुरग्यांक सैरीक सोदूं नासली. मस्त वर्सांत हांव तांकां सैरीक मेळोवंक नासली. कितले सोदल्यार खंय एक सैरीक फिक्स जायनासली. मागीर हांवें देवाचें उतर वर्ड ऑफ गॉड उत्पत्ती 2:18 वाक्य वाचूंक सुरू केलें. तशीच वाचतना थोड्या दिसांनी म्हज्या भयणीच्या दोगां भुरग्यांक बरी सैरीक फिक्स जावन काजारी फिक्स जाला. इतले उपकार केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांत अर्गां दितां. आनी म्हज्या भावाची साक्ष. म्हजो भाव मस्त वर्सांत हांव सोऱ्याच्या पिवून आसलो. घरांत मस्त देदस्पर नासलो. भुरगीं उठ्ठो बापाय सोरो पिवन येयल्ल्या टायमार भुरगीं मस्त भितालीं. तशीच हांवें हें लिंक तांकां धाडलें. ती सदांच मागणी पळोवंक लागलीं. तशेंच आज म्हजो भाव सोरो पिवन नासतना बरो जावन कुटुंबा सांगता संतोशान जिवन आसा. इतलें उपकार केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांत अर्गां दितां. तशेंच डिवायन मर्सी ग्रुपाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जीजस. थँक्यू बापा आमेन. आज देवाचें उतर आमकां जण एकल्याक म्हणटा की सकाळीच्या वेळार डिट्रोनॉमी चॅप्टर 6:4 एकडे आमी भोव अपुर्बायेन आयकया. आयक इस्रायला, सर्वेस्पोर एकलोच आमचो देव. सर्वेस्पोर एकलोच आमचो देव. वर्स 5. सगळ्या तुज्या सक्तेन, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या सक्तेन सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग कर. सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या सक्तेन तुज्या सर्वेस्परा तुज्या देवाचो तूं मोग कर. तुज्या देवाचो तूं मोग कर. म्हज्या मोगाचें न्हू मोग करचें म्हळ्यार कशें? खाली सोमी आय लव यू जीजस हांव तुजो मोग करता तें जालें गी ना. म्हणजे मोग करचें म्हळ्यार आमी ताचे कायदे पाळचे, ताच्या सांगाता जिवचे. अनेक आसा देवसराची वस्तूक, ताच्या करण्याक, ताच्या बुलोवण्याक आमी वळख जावचे न्हय. ताची करण्यो, ताची बुलोवण्यो, ताची आयडिया, ताची संवयो सगळे वायट जावन आसात. वायट कित्याक ताचें काम आमकां वायटाक ओडचें. आनी तो म्हणटा परफेक्ट. तूं हर एका दिसा मिसावे ते मागणे करता तूं परफेक्ट ऑल रायट. आनी तुवें तुज्या घोवाचेर केस घालयत, बायलेचेर केस घालयत आनी कितें करियत दुबाव दवरयत, नाका जाल्लें करियत. तुवें स्ट्रॉंग आसय ताणें एक उलयत तुवें 4 उलयत. हे सगळे ह्या बुलोवणदाराची कामां जावं आसा देवसराची. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू आज सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या सक्तेन त्या देवाचो मोग कर आनी ताच्या सांगाता जिये. प्रत्येक ताचे उपादेश पाळ. ताच्या मोगांत एक जावन रावल्या वेळार म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या बुलोवणदार कितें म्हणटा ताच्या उतराक तूं कान दिवचो नाय. कित्याक म्हळ्यार तुज्या देवाच्या मोगान तूं एक जावन आसाय. तुज्या देवाच्या मोगा लागीं तूं एक जावन आसाय. त्या खातीर आज आमकां बापूरबाईची उतार मेळ्ळा की पळया देवाची उतर म्हणटा की बापूरबायन म्हणटा की पळया डिट्रोनॉमी चॅप्टर 31:8 पळया. सर्वेस्परस तुज्या मुखल्यान वेतलो, तुज्या मुखल्यान वेतलो. तूं तुज्या मुखल्यान पातयेन दवरून घे. आज आमच्या मुखार वेची पातक्याची संवयो राग, द्वेष, मोसोर, गर्व, अहंकार, वायटपण, अनिस्कळपण, साडयो, खबरो हे सगळ्या आमच्या मुखल्यान सारकें वचून आसात. आमकां फसयचे, आमी रडायचे आनी दुबळीकायेन घालचे, रिणार घालचे.
जायते कन्फ्यूज पॉयंट करून आमच्या माइंडार घालचे, कोणेंय सांगले उतर बुलोवन लाखांनी पयशे दिवचे. आज आमी रडाचे म्हणून ही देवसरची मांडावळ, देवाची मांडावळ. जेरोमिया 29:11 बरवेशान बरलो फुडार तुमकां जण एकला लाभच्या खातीर. त्या खातीर म्हज्या मगचे न्हू हांवें कितें हाळें म्हणजे एवरी डे क्रिस्तांत एक जावन रावा. ह्या भाव रिक्षा ड्रायव्हराची एक घडीत हांव तुमकां सांगता. येस 8 म्हयन्या पयले हे लिंक ताका मेळ्ळें, 8-10 म्हयन्या पयले. आनी तो म्हणटा की म्हज्या जिवितांत म्हजें कामच इम्पॉर्टंट म्हण चिंतून सकाळी तो रात पर्यंत काम करता. ब्रदर म्हाका भुरगीं आसात आनी प्रत्येक तरान कश्टाचे कुटाम आमचे. म्हज्या रिक्षान द्वारीच म्हाका सगळो दीस परतो ग्रास जाय जाल्यार भुरग्याच्या एज्युकेशनाक आनी जे कितें तांकां वाडोवंक म्हाका टायम पावनातलो, म्हाका तितले पयशे मेळनातले. सकाळी तो रात पर्यंत हांव काम करता जाल्यार मंथ एंडाक म्हजेले पयशे उरना. हांव पियाना विस्वासी मनीस जाल्यार हांव बऱ्या रितीन म्हजें कुटाम सांबाळनासा. आनी जेन्ना म्हज्या भुरग्यांक शिकयता आसतना एंडाच्या म्हयन्याच्या एंडाक म्हाका कोणालें रीण काडूंक पडटलें. Psalm 127:2 पळय एकेडी अपूर्वायन देवाची उतर म्हणटा की Psalm 127:2 सकाळी फुडें तुम्ही उठशात वेळ करून तुम्ही न्हिदूंक वेशात. घाम पिळून दिसपडतो गाठ जोडशात, घाम पिळून दिसपडतो ग्रास तुम्ही जोडशात, तरी सगळे व्यर्थ. कित्याक आपल्या इश्टांक जेजू म्हणटा तुका चाकोर म्हणिना, तुका इश्ट म्हणटा. तूं म्हजो इश्ट आपल्या इश्टांक निदेन सगळे तो दिता, सगळे निदेन दिता. हो म्हणा लागलो की म्हाका लिंक मेळ्ळ्या तक्षण ब्रदर हांवें मागणें पळोवंक सुरू केलें. फस्ट वचून हांवें बऱ्या रितीन कुमसार जालो. त्या दीस जावन आज म्हणशे 10 म्हयने जाले हांव मीस चुकयना ब्रदर, हांव मीस चुकयना. एवरी डे हांव मिसां वेता. कित्याक म्हळ्यार हांव एवक्रिस्त एक संवसा. दुसरें हर म्हयन्यान आमच्या घरांत एटलिस्ट 2,000-3,000 उरतात. पयले आमी 2,000-3,000 रीण काडटले, आमी 2,000-3,000 उरता. तिसरे पावंडो तो म्हणा लागलो की म्हज्या रिक्षा हर एका दिसा देवाची उतर घालता. आनी तो म्हणा लागलो एक दीस एक भयण म्हाका वेता आसतना म्हजो नंबर घेवन गेली आनी ती तिच्या घोवाक घेवन म्हज्या फाटल्या रिक्षार बसून आसली. आनी हॉस्पिटलाक व्हरता आसतना तिणें वाचलें तें आसलें उतार आयझाया चॅप्टर 45:2-3. तिजो घोव सीक आसलो, ताका कितेंय उस्माड येतालें, स्वास करून कश्ट मारतले. आनी जेन्ना रिक्षार बसून म्हाका कळीत नासलें ही भयण वेताना प्लीज म्हाका तुजो नंबर दी. हांवें नंबर दिलो. हॉस्पिटलाक गेली. हॉस्पिटल वचून येवंक आनी तिणें त्या सांजेर म्हाका फोन केले की तुका देव बरें करूं. कित्याक म्हळ्यार हे अपूर्वायचे उतार तुवें थंय घाले. म्हजे दोळे त्या उतराचेर गेले. ते उतार जावन सही ऐकया. हांव तुझ्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतोल करतलो. हांव काश्याच्या दारांची कूड करतलो आनी लोंगडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपीत दिरवी आनी लिपोवन दवरले संपत दितलो. जेरोमिया चॅप्टर 32:27 अनेक उतार थंयच सकयल आसले. म्हज्या जेरोमिया चॅप्टर 32:27 ते उतार जावन हांव सर्वेस्पोर सगळ्या मनशाक वळसो देव म्हाका कितें असाध्य आसा. हांवच तो सर्वेस्पोर देव सगळ्या मनशाक वळसो देव म्हाका कितें असाध्य आसा. आनी ती भयण म्हणा लागली की ह्या भावा लागीं हांव रिक्षार बसून हे उतार वाचते. हांव सर्वेस्पोर सगळ्या मनशाक वळसो देव म्हाका कितें असाध्य आसा. कंटिन्यू रिपीट करूंक लागली भयण. कंटिन्यू वाचूंक लागली. सोम्या तुका साध्य म्हणलें कितेंच ना. म्हज्या घोवाक वाचय. ताचो रिपोर्ट क्लियर येवं दी. ह्या सगळ्या भिरांतींतल्यान आमकां सुटका लाभय. रिक्षा वाचता तिका सुमार अर्ध घंटे जर्नी. रिक्षा तिका समाधान मेळ्ळें. एक भरोसो उठलो तिच्या जिवितांत आनी तिका कळीत जालें की म्हजो घोव ऑल रायट, कांय जावचें ना म्हज्या घोवाक. त्या खातीर तिणें भावाचेर नंबर घेतले आनी ती म्हणा लागली की हर एक रिपोर्ट ताचो क्लियर आयलो, कांयच प्रॉब्लम ना. डॉक्टरान गॅस्ट्रिकाची टॅबलेट्स दिली आनी इंजेक्शन दिलें आनी पाटी धाडले. देवाक हांव अर्घ दिता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. एक उतार ह्या भावान पळया हाच्या जिवितांत येवक्रिस्त जेजूक सोम्यांनी सडवंदर वळखून घेतले. मात्र न्ही हर एका दिसा जिवीत दिवचें मान ना. तेणें खावंक सुरू केलें. ताका जिवीत मेळ्ळें. मात्र न्ही आज कितले भाव भयण्यांक तो
जिवीत दिवन आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू, आमी जिवीत जोडून घेवची आनी म्हज्या भावाक म्हज्या भयणीक तें जिवीत आमी दिवंक जाय. तें जावन आसा आमचें क्रिस्तांवपण. तें जावन आसा देवाची मांडावळ. सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या सक्तेन त्या देवाचो मोग कर आसता. तुका कोण बुलयताची वस्त आसा ताच्या मोगाक सांपड नाका. देवा तें एक रावया. कित्याक म्हण तसो देव आमकां चलोवन व्हरतलो. आशिर्वाद असो, बेसवचो दीस तुमच्या जण एकल्याचो जावं दी. मोगाळा बापा, जेजूच्या नांवान आज आमी मागता बापा. बापा, तुज्या पुता जेजूची सकत आमी वळखून घेवंक आनी तुका अर्घ आनी होगळाप दिवंक, तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक जण एकल्या दिवंक, खऱ्या काळजान बापा तुजो मोग करूंक आज आमकां कृपा आनी बोडला भय. आज कोण आयसीयूंत आसात, वेंटिलेटर आसात, मरणाचे तोणीत आसात, मात्र न्हय गी आज कोण हॉस्पिटलांत वळवळतात, कोणाचें ऑपरेशन आसा, आज टेन्शनांत आज सकाळी उठलात, मात्र आयचो दीस तुमचो पाड जाला म्हूण तुमी चिंतला जावं खंयच्याय कश्टांत आसा जेजू आज ह्या जण एकल्यांची काकूत कर बापा. बापा, तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताचे भोव भगवंत अमोलीक रक्तान जण एकल्यान निताळ कर बापा. सगळ्या बंदकणितावन, वायटातावन, विघ्नातावन, अस्कतकायतावन जण एकल्यान निवार म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू 5 प्रॉमिसीस बऱ्या रितीन बरोवन घ्या. आज Psalm 105 verse 7, Deuteronomy chapter 31 verse 8, Isaiah 41:13, Isaiah 40 verse 29, तसेच Psalm 18 verse 28. म्हज्या मोगाचे न्हू यासू ब्रेस्तरा थँक्स गिवींग थर्सडे बॉम्बे आसले. तुमी ह्या ब्रेस्तरा प्रत्येक तर येया, कित्याक देवान केले उपकाराक आमी अर्घ दिवंक जाय. कितले लोक ब्रेस्तरा मागण्या घेता आनी कितल्या बाबणीचे टेस्टिमनी आसा, कितले लोक बरेपण जोडून घेतला तुमी. त्या खातीर 6:30 विशेष आराधनांत आमी भाग घेवया. तशेंच 4 ते 6:30 विशेष विनवणेचे आराधन आसा. सक्रमेंत बाय दोन ह्या जाग आराधन चलोवन व्हरतात. दायकन येया विशेष रितीन सोमेची सकत आमी अनुभव करया. ह्या फर्स्ट फ्रायडे विनालया चकाला सकाळी 10 ते 3 वरां पर्यंत हांव आनी बॉम्बे सर्वीस टीम आमचे कोंकणी कावन्सल आमी विशेष रितीन फर्स्ट फ्रायडे आराधन थंय चलोवन व्हरता. कोणाक येवंक जाय जाल्यार म्हणून जायती व्हडली सुवात ना, येवंक जाय. फास्टींग करन मीस आराधन अर्घा वांकणी विशेष मागणें आसा. त्या खातीर कोणा येवंक जाय जाल्यार तुमी दयाक 9702957091 वॉट्सअप मेसेज करा. म्हाका येवंक जाय, चार्ज ना, फ्री ऑफ कॉस्ट. त्या खातीर प्लीज आमकां पयलेच वॉट्सअप करा, आमकां कळोवंक जाय कितले लोक तुमी येतात म्हणून. तशेंच फर्स्ट फ्रायडे 3 ते 4 विशेष रितीन आराधन आसा म्हज्या मोगाचे न्हू युट्यूबार. कित्याक म्हणल्यार आमची दुसऱ्या येवच्या म्हयन्याची जुलय म्हयन्याची पयली मांडावळ त्या दीस सुरू जातली. 30 साम्स कीर्तन 31 साम्स एक दीस एक साम्स म्हणल्यार 150 to 150 साम्स आसात. पयले एका दिसा एक साम्स ह्या भोव आपुरबायेन वाचून त्याच साम्सा वयर आमी विनवणी करून सगळ्या संवसाराचेर मागया. आनी एक नव्या मांडावळ्यान भाग घेत आसतना तो जेजू आम्हा सर्वांक आमकां आशिर्वादीत करूं दी, बेसांवांनी भरूं दी, ताच्या कृपे ध्यानान भरूं दी. आमेन. परतून 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव मँगलोरतान उलयतां. म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाक लाभले सर आशिर्वादा पासून त्रिएक देवाक अर्घ दिता आसतना देवाचें उतर विचारून आमच्या कुटुंबान जायतें बरेंपण जालां आसता. थोड्याची साक्ष दिवंक आशेता. साक्ष दिवंक गळाय जाल्ल्याक पाश्चाताप पावता. म्हज्या बावजीक गोमटेची समस्या आसून बावलो कठीण दूख आसलो. डॉक्टरान C3 आनी C4 स्पायन डिस्क रिप्लेसमेंट सर्जरी करीचे उपरांत 7 दीस उलोवंक जावचें ना म्हूण कळयलें. आमी ब्रदराक पेटिशन घाल्लें, आमकां देवाचें उतार मेळ्ळें आनी आमी तें रिपीट करनासले हांव. हाचो फळ जावन सर्जरी बऱ्या रितीन जावन 2 दिसांनी ताका उलोवंक जालें आनी आतां तो संपूर्ण गूण जाला. आमच्या कुटुंबाचे सांदे राजेर गांवाक येवन दुबय पाठी वेताना कोवीड टेस्ट रिजल्ट पॉझिटिव्ह आयले. आमी ब्रदराक पेटिशन घाल्लें आनी आमकां देवाचें उतार मेळ्ळें. सर कुटुंबादारां देवाचें उतार रिपीट करनासलें हांव आनी दुसऱ्याच दिसा आनीक हॉस्पिटलाक वचून टेस्ट करतना आनी एअरपोर्टान कोवीड टेस्ट रिजल्ट नेगेटिव्ह आयलें आनी बऱ्या तरान ती फाटीं पावलीं. म्हज्या भावाक दुबयंत एक बरें काम मेळोवंक ब्रदराक पेटिशन घाल्लें. आमकां देवाचें उतार मेळ्ळें आनी आमी सदांच रिपीट करतले हांव. पेटिशन घालून 10 दिसां भितर ताका ज्या पितरान एक काम मेळ्ळें आनी ताची विजिटींग विजा आखेर जावच्या पयलें एम्प्लॉयमेंट विजा मेळ्ळी. देवाचें उतार जिवे आनी क्रियात्मक तें खरें.
देवाच्या उतराचे सक्त्यान मात्र हें सर साध्य जालें. तरी एक देवाक जावंक अर्गां महिमा आनी होगलाप. आमकां देवाच्या उतराची सकत अनुभव करूंक आनी आमचे भावार्थ सोडूंक आदार दिवन आमचे पासून सदांच मागच्या ब्रदर प्रकाशाक, ताच्या कुटुंबाक, सर याजाकांक आनी डिवायन मर्सी पंगडाच्या सर सान्यांक देव बेसाव आनी बरो म्हूण मागता. थँक्यू जीसस. प्रेज द लॉर्ड. हांव सिप्रियन डिसोजा कोडयेलतां. म्हाका मेल्ल्या उपकारा खातीर हांव देण्या देवाक अर्गां दितां. म्हजें घर सेल जावंक मस्त तेंपान प्रयत्न करनासलो जाल्यारय म्हाका फॉल मेळूं नासलो. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन बरोवन गेलें म्हजें घर सेल जावच्याक. तेन्ना वर्डसॉप म्हाका दिलें, बरें करून वाचलें हांवें. तशेंच म्हज्या भयणी लागीं हांवें तें रिपीट करून सांगलें, ताणें बरें रिपीट केलें. ताचे तावन एक पार्टी आयली, ते आयच्या दिसाक जुनाच्या 3 तारखेक रजिस्ट्रेशन जालें. देण्या देवाक अर्गां दिता. होगलाप तुका जेजू, सोम्या जेजू, हालेलुया हालेलुया हालेलुया. इतले व्हडले अजाप केल्ल्या म्हाका देण्या देवा तुका अर्गां. हांवें चिंतले रेटूच म्हाका लागीं मेल्ल्या. पूण मती समाधान संतोश आसा. देवाक अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. हांव मँगलोरतान उलयतां. पयली साक्स. दुबयन काम करच्या म्हज्या ब्रदर इन लॉक ऑफिस मॅटरांत फॉल्स एक्विजिशन आयिल्ल्या वेळार डिवायन मर्सी टिमाक पेटिशन गेल्लें. म्हाका एक्सोडस 14:14 आनी साम 94:14 देवाचें उतर दिल्लें. आमी सदांच रिपीट करनासल्यो आनी ताच्या इन्वेस्टिगेशनच्या वेळार ताचें कांयच फॉल्ट ना म्हूण कळीत जालें आनी सर प्रॉब्लमांतल्यान देवान ताका राखून व्हरल्या खातीर अर्गां दिता. दुसरें साक्स. म्हज्या पुताक कोर्स सिलेक्ट करच्या विशयान आमकां कन्फ्युजन आसलें. त्या देखून आमी डिवायन मर्सी टिमाक पेटिशन घाल्ल्या वेळार आमकां एक्सोडस 14:14 आनी साम 94:14 देवाचें उतर दिल्लें. तें आमी रिपीट केलें आनी आमकां सूक्त सलाह मेळून म्हज्या पुताक फावो त्या कोर्साक एडमिशन करूंक फावो केल्ल्या खातीर देवाक अर्गां दिता. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, हालेलुया हालेलुया. तशेंच आमचे खातीर मागल्ल्या आनी सूक्त देवाचें उतर दिल्ल्या डिवायन मर्सी टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटां आनी देवाची विस्नार आशिर्वादां तांच्या मिसा वावराचेर मागता. हांव कोडयेळतान उलयतां. हांव म्हज्या भुरग्याची तेस्तामेनी दिवंक आशेतां. म्हज्या भुरग्याक 12वींत बरे मार्क्स मेळच्या खातीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन बरोवन गेल्लें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. तें आमी सदांच मागण्याच्या टायमार सांगता म्हणटलें हांव. आतां तें बरें मार्क्स मेळोन फस्ट क्लास पास जालां. तशेंच बऱ्यांतल्या बऱ्या कॉलेजींत ताका सीट मेळ्ळ्या. इतलें व्हडलें अजाप केल्ल्या म्हज्या धन्य देवाक हांव काळजांत हांव अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाच्या विस्नार आशिर्वादां तांचेर आनी तांच्या टिमाचेर मागता. प्रेज यू जीसस. लव यू जीसस. थँक्यू जीसस.